नमस्कार. सडेतोड नायक कार्यावळींत तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता. तुमी जाणा आसतले फाटल्या 25 मेक बाळ्ळी जळीत कांड एक एसटी कम्युनिटीची एक मोठी जमात जाली, एक मोठो मोर्चा जालो आनी तातूंत ताका एक वायट टर्न मेळून आमचे 2 भाव भायर पडले आनी ताजो दीस मनोवपा खातीर 12 वर्सां नंतरची कार्यावळ जाली. कांय जाणांनी ताका प्रेरणा दीस म्हणलो, कांय जाणांनी ताका हुतात्मा दीस म्हणलो आनी ते संदर्भान उठा संघटने विशींचे वेगवेगळे वाद सभे मुखार आयले. हे वाद कितें आसात, ही संघटना कशी चलता, ही संघटना कशी बरी चलपाक जाय हे विशीं चर्चा करतना कांय जाणांनी आमचेरय आरोप केले की तुमी पेपर खपोवपाक सोदता काय कितें. आनी तातूंतल्यान आमकां सांगचें पडलें, एक भुमिका घेवन उबी रावची पडली की एसटी समाजांतले कांय बरे लिडर ताणें एकठांय येवन, वैचारीक लिडर हाणें एकठांय येवन हे जी पळय कितें अशे तरेची राजकीय, सामाजीक आनी सांस्कृतीक जी पळय वाटचाल उठा संघटनेची चल्ल्या ताका एक बरें विधायक वळण लागचें आनी त्याच हेतून आमी आयची ही डिबेट घडोवन हाडटात. आनी तुमकां सांगपाक सामकी खोशी जाता की आमचे भितर चर्चेन भितर कांय बरे वैचारीक फुडारी हांगा आसात. हांव तुमची वळख करून दिता. आमचे मदीं आसात प्रकाशबाब वेळीप. प्रकाशबाब वेळीप खूब वर्सां गोंय विधानसभेन आसात. प्रकाशबाब वेळीप एक बरे एक सज्जन फुडारी म्हणून तांकां सगळे समाज वळखता आनी सगळ्या लोकां कडेन बरे तरेन विधायक पद्दतीन मुखार वचपी एक मनमेळावू सिन्सियर पॉलिटिशियन म्हणून प्रकाशबाब वेळीपाक आमी सगळे वळखतात. प्रकाशबाब, तुमकां आमचे कार्यावळीन हांव येवकार दिता. आमचे मदीं आसात दोतोर मधू घोडकेरे बाब. मधू बाब हे ऑल इंडिया आदिवासी एम्प्लॉईज फेडरेशनाचे प्रवक्ते आसात. म्हत्वाचो म्हळ्यार एक वैचारीक फुडारी. वेगवेगळे तरेन साहित्यीक, सामाजीक क्षेत्रांत भितर मधू बाब मुखार आसात. आमी फक्त तुमकां एसटी समाजाचे लिडर म्हणून वळखनात, तुमी गोंयच्या वेगवेगळ्या वैचारीक परिवर्तनाच्या चळवळीन बरे तरेन हातभार लायिल्लो आसा. आमचे भितर आसात दीपक बाब करमळकर, जे गोंय अनुसूचित जाती जमाती आयोगाचे अध्यक्ष आसात आनीक ते ह्या समाजांतल्या वेगवेगळ्या आर्थीक, राजकीय आनी सामाजीक प्रश्नाक फुडो करपाचो प्रयत्न करतात. प्रकाश वेळीपय ह्या संघटनेचे कांय तेंप पयलीं मुखेली आशिल्ले. आनीक म्हजो प्रकाश बाब ह्या चर्चे कडेन पळोवपाचो हेतू पूर्ण विधायक आसा की आमकां उठा संघटना मुखार गेल्ली जाय, आमकां एसटी समाजाक तांच्यो राजकीय, सामाजीक मागण्यो मान्य जाल्ल्यो जाय. कारण आमी मानतात गोंयचो फुडार हो सगळ्या जाती जमातींच्या बरेपणांत, तांच्या कल्याणान आसा. एक समाज, एक वर्तमानपत्र म्हणून भुमिका घेवन उबी रावता आसतना तीच खडेगाठ भुमिका आमी मांडल्या. म्हाका सगळ्यान सुरवातेक म्हाका मधू बाब घोडकेकर तुमचे कडेन हांव येता. म्हाका तुमचे कडल्यान जाय तें अशें की ह्या सबंद ही पळय चर्चा आनी वाद जाली हाजे कडेन तुमी खंयचे नदरेन पळयतात, त्या दृश्टिकोनांतल्यान हांव ही चर्चा मुखार व्हरपाक सोदतां. आनी हांव तुजे कडेन एक वैचारीक फुडारी म्हणून हो तुका पयलो प्रश्न करता. राजबाब, खऱ्यांनी देव बरें करूं. कित्याक आयज टीव्हीचेर म्हाजे गुरू जे सहकार क्षेत्रांतले जे ऑलमोस्ट जशें गोविंद बाब रवी नायकाक आपलो राजकारणांतले गुरू म्हणटात तशें सहकारांतले ते म्हाजे खरे गुरू. म्हाकाय बरें दिसलें कारण तो स्वता जावन आयलो, तांकां दिसलें चर्चा करची आनी ताणें म्हाका कांय केलें ना, हो प्रश्न घेनाका तो प्रश्न ना, आनी खंयचेय प्रश्न विचारात, चर्चा करया आनी बरे तरेन विधायक नदरेन. आनी 12 वर्सांचे 15 वर्सां नंतरची एक आमी सहकार क्षेत्रांतल्यान जे उठाचे जाली तेन्ना आमकां नव्या भुरग्यांक तिणें आपोवन एक मिटींग घेतली. तितू फक्त एक आशिल्लो म्हणटा उदय निवेदन तो करतालो. आमगेल्या हितूंक ती आमगेल्या खंयच्या मिनेज प्रागांचा मिटींग, ती टिपिकल मिटींग चलताली. तीन आनी तेन्ना ते सहकार क्षेत्र हितून आमगेली म्हालसाची चलताली एक्टिविटी. सो टिपिकल मिटींगेक हांवें ट्विस्ट दिलो, ग्रूप केले आनी हें केलें कशें एक वर्कशॉप टॅपल आनी थंयच्यान एक नवो कन्सेप्ट येयलो. आमी हांवें सांगलें आमची जशी शिखर हें आसा पळय आमगे राज्य सहकारी संस्था एक नवी करचे पडल्यार सगळ्यांक एकठांय येवन करची न्ही कशी. तितून मागीर रजिस्ट्रेशन करतना इश्यू जाली तितूंतल्यान हांव भायर सरलो. म्हणजे एक वेगळो थरलें हांवें म्हाजे हितूचें. आतां हें जर जालें तातूंतल्यान कितें जालें तें सांगता तुमकां. जेन्ना म्हाका तिनी कडल्यान इन्विटेशन जाय, हांगा प्रोग्राम थंयी प्रोग्राम आनी तो पर्यंत म्हाजे कडेन एक सीव्या कडेन म्हागे चर्चा चालू आशिल्ली. तेन्ना म्हाका एक कळ्ळें की आमगेलो अपील करूं ना आनी करपाचें कांय तयारच ना. आनी कोणाचे सगळे इतले पॉलिटिकल रिजर्वेशनाचे इतले तुटून पडल्या, सगळे पॉलिटिकल आमचे दिलीपाचे आनी मंगेशाचे कोण उलयत ना. ज्यांचो बळी पडलो ह्या आंदोलनांत तांचे बद्दल कोणूच उलयना. मात 12 मागण्यो मागना, जेन्ना हे अपील जावना 13 मागणी कोणूच म्हणना. बरोबर. म्हाका पयर आतां पळय सांगता तुमकां मजा कशी जाली. सगळे लोक सांगता एक आपल्याला 1,500, आपल्याला 500, 300, 3,500 लोक जमले एक त्या दिसा. आतां हें जर 3,500ाचो जर आमी परत आझाद मैदानाचेर गेल्ले आनी आमकां मंगेशाक आनी जो पर्यंत अपील जायना
तो पर्यंत आमी कुशीन सरचे ना ही बरोबर. कित्याक येवची नाशिल्ली. आनी जेन्ना हांव हे स्पश्टीकरण करता कित्याक गोविंदान म्हणलें न्ही उठाचेर हांव फातर मारता उठाचेर नाशिल्लो कारण तो- गोविंद मंत्री गोविंद गावडे हांणी दोतोर मधूचेर एक हे केला की कितें म्हणलें गव्हर्मेंट गॅजेटेड ऑफिसर एक दोतोर फातर मारता फातर म्हणटाले. मारता तितून म्हाका काय लेखांकूय म्हाका स्पश्ट केलें कित्याक हांवें दिलें तें ब्लॅक एंड आमकां प्रकाश सराक खबर आसा पयलूच्यान आमी खंयचो विशय स्पश्ट आनी हय. अभ्यास करून मांडपाची आमगेली पद्दत सराची तीच आमची तीच. पण तातूंतल्यान 2 विशय हे काडले एक म्हणल्यार ताका अपील आनी दुसरें कॉम्पेन्सेशन. हय. तेन्ना जर कॉम्पेन्सेशन कोणी सांगलें की सरकारान तांकां 5-5 लाख दिल्या म्हणून हय. ते एक्स ग्रेशिया हय घराचेर जर फातर हें माड पडलो जाल्यार एक्स ग्रेशिया येता. बरोबर. पण कॉम्पेन्सेशनाचें कोणी डिस्कशन्स केलेंच आनी ना. कोणें म्हणलें की तांकां नोकरी दिली म्हणून तांची फॅमिली. नोकरी दिल्या ती एज अ गुड फेथ दिल्या. रेल्वेक कोणी मरतरी ताजी रायट म्हणून जी नोकरी आसा ती कोणी दिवना. दिवना. दुसरें हांव तुम्ही सांगता म्हणटात ते अशें की तांकां जरी कांय सवलती दिल्ल्यो आसल्यो तरी त्यो तांचो रायट म्हणून तांकां दिवना. साद्दो आतांच आमचो हय. सगळ्या खातीर सांगता आनी होच विशय आमचो आसचो. हय. आमी स्वता तांकां स्वतंत्र सैनिकाचो स्टेटस दिवंक जाय. ओके. जेन्ना स्वतंत्र सैनिक स्टेटस कितें कितें मेळटा ताका नोकरी मेळटा जी आमच्या हातीक ना. हय. पूण कमीत कमी तांकां पेन्शन्स आमी तयार करूंक शकता. एक फंड रेज करून एक तर एक कमी 30 लाख किंवा 25 लाख दिवया अशें म्हणया ती सरकारान तांकां 5 लाख दिले तांकां 25 लाखांचे जर एंटरटेनमेंट आसलें 20 लाख आमी उबे करून दिना. जेन्ना आमचे कडेन आमी म्हणटा आनी 1 हांव लाख म्हणटा हो प्रश्न म्हत्वाचो. बघ तांकां स्वातंत्र्य सैनीक जर स्टेटस दिवपाचो प्रश्न आयलो न्ही प्रत्येक आंदोलनान जर फाल्यां जर ना, कोणी आमी बळी दिवपाचो, पडले आमच्या समाजान तुम्ही दिवपाचो. समाजान दिवपा जाय. उठा संघटना ही उबी रावन ते पयशे दिवंक शकता. Exactly. तुम्ही तुमच्या वेगवेगळे ग्रुप एकठांय करून एक ते- आर्थीक मदत उबारपाची जे दीस हांव कल्पना सामकी बरी. उठाचे एक जो जे पुस्तकांनी कोणी बरयलो तो सांगता हांव तुमकां. हय. ज्या दिसा पयलीं जितले भुरगे गेले सगळे संपर्क म्हाजे कडेन आशिल्लो हय आनी तांकां शक्य नाशिल्लें की सगळें नाशिल्लें. 7 मेरेन म्हाका कळ्ळें 2 भुरगे जाले. हय. नंतर दुसरे मेरेन तेंचे ऑटोप्सीचे जाले. हांवें सगळ्यांक सांगलें जो पर्यंत हांवें कोंकणीचें स्टँड घेतलो जो पर्यंत आमचें हें जायना तो पर्यंत बॉडी घेवची न्ही. ओके. जे लोक जमले पळय ते फक्त उठाचे लोक नाशिल्ले सगळे विसरून ते आझाद मैदानाचेर येयले. बरोबर. आयज म्हाका वायट दिसता जेंची बॉडी आमच्या हाका लागून जे त्या दिसा मरण जावपाचें आमी 4 दीस दवरले. हय सगळे क्रेडीट 4 दिसांचे नंतरचे पूण 12 दिसां नंतर जर कोणीच ताचो विशय घेतलो ना आनी तो जर हांव घेयना हय जे फिल्डांक आसा हय. तो जर मनीस हो विशय मुखार हाडिना जाल्यार आनी कोण हाडटलो. हम्म. तो फातर मारला हांव जबाबदारी घेता फातर मारला आनी ताचो योग्य विशय जालो आनी आयज आमी ते हितूंतल्यान आयज तुमी कोणाक आपयल्या मंत्री गोविंद गावडे तो पॉलिटिशियन्स बरोबर. तो ताका कसो वायट उलयला आनी वेवजो सांगलेले बरोबर. त्यांनी मान्य केला की आयचे जी पिढी आसा पळय तांचे कडेन तो टॉलरन्स ना. बरोबर. सो आमी ताचे कडेन तकली फोडोवपूय आसा ना तर बरोबर. पण आमी तांच्या सारके कांय तांच्या मल्टिपल संघटने तुमी नांवां सांगता तितले तेय आसा. बरोबर. सो संघटनेची जबाबदारी म्हणून जे कितें आसा ताचेर आमी चर्चा करूया. बरोबर. आनी प्रकाश खऱ्यान प्रकाश थँक्यू. बाब ताणें एक प्रश्न मांडलो असो की थंय 3 वेगवेगळ्यो सभा जाल्यो थंय 3 वेगवेगळे प्रश्न चर्चेक आयले पूण मेन प्रश्न हे जे 2 भाव दिलीप आनी मंगेश हांचो थंय ते हुतात्मे जाले बलिदान तांणी दिलें एका चळवळी खातीर तांचे बद्दल कोण विचार कसो करना आनी रायटफूल विचार. तुम्ही आज चर्चा हांगा करपा खातीर आमकां आपयले हय. तुमचे खूब अशें अभिनंदन. कारण उठाचो जन्म जाला तेन्नाच्यान हांव साक्षी आसा. हय ताजे पयलीं गोमंतक गव्हर्मेंट समाजाचो जेन्ना सहज आमच्या एका सोयऱ्यान म्हाका सांगलें की 1972 साकून आमी काम करतात जवळ जवळ सामाजीक कार्य म्हाका आज 51 वर्सांचो अनुभव आसा अशें एकट्या नातेवाईकान याद करून दिली. म्हणजे 2072 ते 2000 आमकां स्टेटस मेळटा पर्यंत म्हाका दिसता गोमंतक गव्हर्मेंट समाजाचें काम किंवा मागणीचें काम चालू आसलें. आनी दुसरो भाग आसा 2003 साकून तो 2000 आज पर्यंत. सो ही उठा संघटनेचो जन्म कित्याक लागून जावप पडलो म्हाका याद जाता आमचे स्वर्गीय बाब यशवंत गावडे जे गोमंतक गव्हर्मेंट समाजाचे अध्यक्ष आसले आनी त्या वेळार वेगवेगळ्यो संघटना ज्यो गोंयांत काम करताल्यो ते प्रामुख्यान एकठांय हाडल्यो आनी तातूंत प्रकाश वेळीप अध्यक्ष जावचो हे खंयच नासलें. आयज डिस्क्लोज करता की प्रकाश वेळपाचें नांव डिक्लेअर करपी उठा संघटना 8 एकठांय जाले नंतर ताजें पयलीं सिटींग जाल्लें ते आमच्या मडगांवच्या मोती दोंगराव आनी तो पिटर गामा कितें आसलें प्रत्येक अध्यक्षान निवडपाचो 8 संघटनाचे बऱ्याच जाणांक उठा संघटनेचें स्ट्रक्चर खबर ना. ज्यो 8 संघटना आसल्यो तेजो अध्यक्ष तातूंत मागीर सेक्रेटरी मागीर ट्रेजरर अश्यो प्रत्येकान 3 काडपाचे अशें आसलें. आनी अध्यक्षान जे आसलो हांव गोमंतक वेळीप समाज संघाचो अध्यक्ष आसलो बाकीचे तशे अध्यक्ष तांची मिटींग जाली 8 भितर
पिटर गामा हो म्हाका टायप्स ऑफ गोवाचो अध्यक्ष आसलो. ताणें हें नांव सजेस्ट केलें. आमचे त्या वेळार डॉक्टर काशिनाथ जल्मे आसा, बाकी खूब अशे आसले. एडवोकेट गुरू शेळकर. खरें म्हटल्यार हांव आज याद करता गुरू शेळकरान ही जी घटना आसा तेजे बरोचसो ताणें ही घटना केल्ली. आनी ज्यो 8 संघटना ज्यो आसा तेणे आपल्याल्या रूट लेवलाचें काम चालू दवरपाचें. आज जो कांय जाणां तो स्ट्रक्चर खबर ना, तांचो हांव दोश दिना, पण स्ट्रक्चर आसलें. अध्यक्षांनी अध्यक्ष, सेक्रेटरीला सेक्रेटरी आनी खजिनदाराचो खजिनदार आनी निमंत्रक म्हणून आमचो आर्तोन बाब फ्रांसीस हो आसलो. अशें एक स्ट्रक्चर आसलें. ते लिमिटेड म्हाका दिसता नॉट मोर दॅन 30 हे टोटल हे आमचे त्या उठाचे फॉर्मेशनाचे मेंबर आसले. आनी समजा म्हाजे गोमंतक गव्हर्मेंट समाज संघटना आसा, वेळीप समाज संघ संघटना आसा, ताणें रूट लेवलाचेर आपल्या संघटने काम करीत रावपाचें. आतां प्रश्न आसा कित्याक लागून हे संघटने उठाचे संघटनेचें काम ही जवळ पडली. हांव डिटेल वादा वचचें ना. कांय गोश्टी जेन्ना जिवा गांवकर हे आदले नॉमिनेटेड आमदार काणकोणचे हांगच्यान हो प्रवास सुरवात जाता. ताजी पयली मागणी आसली विधानसभेक, हांव तेन्ना वाचन केल्लें आमदार म्हणून जेन्ना आसतना, की आमकां अनुसूचीत जमातीक दर्जा मेळचो. त्या वेळार भाऊसाहेब बांदोडकर आसले. त्या वेळार फुडें तें गेलें ना हें मान्य करचें पडटलें. धरून दोश हांव म्हाजे स्वता कडेन घेवन जेन्ना हांव आमदार आसतना खूब जाण म्हणटात की प्रकाश वेळपा अति मागासाची मागणी करतालो. हांवें तेंच आसा की शेड्यूल्ड ट्रायब्स हो मागणी करना आसतना तुमी बॅकवर्ड मोस्ट बॅकवर्ड क्लास अशे तरेची त्या वेळार मागणी. तुमकां याद काय जाता करायचें हांव तेंच्या एक्सप्लेन करता. हेजेंचे भितर डिस्कशन जाल्लें. हो विशय हाडपी हांव आशिल्लो. जेन्ना आमकां आनी तितून म्हाजो भाव आशिल्लो ते हें करपी काँग्रेसचें. जालें कितें 22 जेन्ना हाडल्यो पळय तर ओरिजिनल हें रेजोल्युशन कितें आशिल्लें, आमकां स्टेटस दिवचो आनी मागीर हिंका हाडचें. पूण तशें जालें ना. मागीर कितें जालें, ताची चली बिली तेन्ना 11वी 12वी आशिल्ली तेन्ना आमकां तिंका कोर्टांत मेळना जालो. ते वेळार तें जाय मेळेन आमकां सेपरेट हे 22 आमकां सेपरेट कोर्टां करपाक तांणी मागलेलें. जे इवन मंत्री गोविंद गावडे एक्सप्लेन करूंक शकलो ना. ओके ऑलमोस्ट तेंचे कालच्या इंटरव्यूक तांकां दोश दिल्ल्या सारको दिसलो. म्हजो मुख्य प्रश्नाकडे येता की ही मागीर आमचे 35 इतले डिमांड आसले ते स्टडी करून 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 मागीर 12चेर हाडले. 12चे जे आमकां अत्यंत म्हत्वाचे आसात, सगळे म्हत्वाचे आसले. त्या प्रमाणे जेन्ना आमी 2003 स्टेटस मेळ्ळ्या नंतर आमचे कडेन खातीं नासलें. त्या खातीर सुद्दां 2007 कुंवर सिंग आमचे नॅशनल कमिशनाचे ST कमिशनाचे चेअरपर्सन आसले. जवळ आझाद म्हयन्याची मोठी सभा जाली. 35,000 35,000. सो इट्स रिकॉर्ड. पांडुरंग मडकयकर त्या वेळार मंत्री, आमचे सगळे आज जे रमेश तवडकर, गोविंद गावडे सगळे हे जे आसा ते एक व्यासपीठाचेर. आनी ताजो इम्पॅक्ट थंयच्यान 2007 2009 विधानसभेचे मोर्चा, विधानसभेचे आसा रिकॉर्डाचेर आसा. मागीर तातूंतल्यान दिगंबर बाब कामत हे मुख्यमंत्री आसले. विधानसभेचे मोर्चा काडल्या नंतर तांकां येवचें पडलें आश्वासन 15 दिसांनी आपूण ट्रायबल डिपार्टमेंट आनी कमिशन जे आज आमचे कमिशनचे चेअरपर्सन बसला ते दितले. ते जालें ना. आनी हेजे खातीर आमी सगळे लेवलाचे प्रयत्न केले. सगळे मुख्यमंत्री मेळ्ळे, जालें ना. म्हणून बाळ्ळेचें आंदोलन हें करचें पडलें. आनी मूळ संकल्पना बाळ्ळी नासली. मूळ संकल्पना हांवें जें आमचें आंदोलन जावपाचें काणकोणा आसलें. हें आंदोलन दिगंबर कामतीन जें आश्वासन दिल्लें तें पुराय ताणें केलें ना म्हणून तुमी मुख्यतः आंदोलन तें जालें. जें रिटर्न आमकां 2 डिमांडाचेर दिल्ले, कमिशन आनी ट्रायबल डिपार्टमेंट, ते 2009 ते 2011 पर्यंत जालें ना. ताजे खातीर खूब प्रयत्न जाले. म्हणून आमी दिसलें शेवटचो आतां कितें तरी आंदोलन करपाक जाय. म्हणून काणकोण हें आमी चावडी हें ठिकाण आमी निश्चित केलें. तातूंत पॉलिटिकल रिजर्वेशन नाशिल्लें इशू असलें. आमचो 12 भितर 7 मुद्दो जो आसा पॉलिटिकल रिजर्वेशन आसा. पॉलिटिकल रिजर्वेशन 2003 मेळ्ळे नंतर सुद्दां आमकां पळयलें की सगळ्यांचो समज धरून म्हाजो की हें जें रिजर्वेशन मेळ्ळे नंतर सगळे ऑटोमॅटीक सगळे कॉन्स्टिट्युशन बाबासाहेब आंबेडकराचे घटनेचे अधिकार मेळटात. ते जेन्ना कळ्ळें की आमकां फक्त रिजर्वेशन मेळ्ळा बट अदर फॅसिलिटी ज्यो जाय ज्यो घटनेचो आसात त्यो ना. बजेटान भितर तुमकां खास तरतूद आसा, तुमकां वेगवेगळ्या सरकारी पोस्टां भितर खास तरतूद आसा. हें जेन्ना आमकां कळ्ळें तशें ना तेन्ना उठाक एक मातशें एक उभारी पॉलिटिकल एक शक्ती आयली, एक घेवची पडली. आनी तेतूंतल्यान पूण म्हाका प्रकाश बाब आतां हो विशय तुमी काडला म्हूण म्हाका ताका एक प्रश्न विचारून दिसता जो तरूण भुरगे विचारतात. ते अशें की तुमी काँग्रेस सरकाराच्या विरुद्ध आंदोलन केलें, तुमी बाळ्ळे पेटोवन घालें, तरूण भुरग्यांक घेवन रस्त्यार आयले, तातूंत 2 बळी पडले.
पूण ते बळी पडटगीर ताज्या उपरांत जें पळय BJP गव्हर्मेंटाक पळय जें कितें धोंगसून उठोवपा जाय आशिल्लें ताका तुमी कमी पडले. जी संघटना जाल्ली हांव त्या वेळार BJPचो उपाध्यक्ष आसा. हय पण खंय बाबा राजकारण आनी खंय समाजकारण हेजो कारण हांव शिक्षक आसा. जेन्ना मंजुळा गावडे सारकें प्रकरण जेन्ना 70 जालें तेन्ना हांव म्हणपी म्हाका म्हजो समाज पयलीं राजकारण मागीर खूब अशें तेजेर वाद जाल्लो. हे मिक्सअप जे करतात ते दोश दितले कशें दितलो फाल्यां तुमकां पेपर तुमच्या हातांत आसा तुमकां दिता कोण सगळें बरें म्हणटा अशें ना. पण जें उठाची आंदोलन असलें ताका राजकारणाचो स्वरूप कोण RSS बॅकिंग म्हणटा कोण कारण आरोप जालो असो आमच्याच मिडियमांतल्यान आरोप केला की तरुण भुरग्यांनी केला. ते म्हणटात की ज्या पद्दतीन तें आंदोलन जालें तें आंदोलन पेटोवपा खातीर गांवांनी सपोज जाल्यार ताका RSSचे लोक वताले. BJP तेन्ना मनोहर पर्रीकार ताच्या फाटल्यान आशिल्लो. सो ते दाखयतात सारके पिन पॉयंट करतात की हें सरकाराचे विरुद्ध तुमी केलें आनी BJP येतगीर ताजे आतां फाटल्या 6 वर्सां 11 वर्सां ज्या पद्दतीन नेट दिवपाक जाय तें नेट दिलो ना. BJPक सपोर्ट करपा खातीर आंदोलन केलें हें साफ चुकीचें आसा. कितें दिसता त्या वेळार रमेश तवडकर आमदार आसलो, वासुदेव मेंग आमदार आसलो BJPचो आसलो, हांव BJPचो उपाध्यक्ष आसलो. पण हे BJPक बेनिफीट मेळपा खातीर त्याच वेळार भाशावाद बी चलतालो. हय पण आमी ज्या तरेन जें आंदोलन केलें ताजे नंतरचे पोस्ट आंदोलना नंतर इतले लोकांचे हाल जाले तांकां 7 केसी म्हाजेर चलताल्यो. पूण ना आतां ताणें मधुबाबान पयलो प्रश्न उपस्थित केलो तो तोच आसा की 2012 वर्सा उपरांत दिलीप आनी मंगेश हांच्या मरणाचे तुमी तांकां न्याय कितें दिलो. दिलीप आनी मंगेश हेजे जशें तांच्या कुटुंबाक दुख्ख जाला म्हाका दिसता त्या संघटनेचो अध्यक्ष ह्या नात्यान म्हजें आरोग्य सुद्दां त्या तारखेच्यान म्हजें बिगडलां. हांव केन्ना हॉस्पिटलांत जायनासलो. सो जेन्ना सकाळ फुडें मंगेशाचे जे तांचे स्फोटक अशे जे घोशणा आसल्यो आनी जें घडलें जे तांकां बलिदान आमी म्हणटात तें आचल भवन जे हांव अध्यक्ष आसा आनी तेतूंत जवळ जवळ 10 ट्रक काजू फायर दोनी कडेन हें चित्र म्हज्या दोळ्या मुखार येतालें. म्हाका हांव तेन्ना जाल्या नंतर सुद्दां घरा कडेन पावले नंतर इतलो अस्वस्थ जालो की हे भुरगे सामके नाच जाले. हेतूंतलें कोणी राजकारण केलें ना. हें जें घडलें आमी रेल्वे स्टेशनाचेर बैठक आसली म्हणजे थंय आंदोलन केल्लें खोला केल्लें 3 भागांतल्यान केल्लें. काणकोणांत जाल्यार तें एकाच कडेन जातलें पण ओवरऑल एकाच कडेन एकाच दिसा भितर तें चेंज जालें बाळलें. ओके मेलें खरें. म्हाका दिसता सगळ्यांच्या तेंच्या कुटुंबा इतलें म्हाका दुख्ख जालां. आमचे 2 जाण भुरगे मंगेशा सारको एक सामको जे स्फोटक जो आसलो तो आमचो एक लिडर जावपाचो तो ना जालो. पण ज्या तरेन आमकां तेन्नाच सुद्दां आमी म्हणलें की शोक सभा जाल्ली हांगा आझाद म्हणजे आमी तेन्ना म्हणलें की 25 मे आमचो प्रेरणा दीस आसतलो. आमी मंगेशाच्या कुटुंबा खातीर किंवा दिलीपाच्या कुटुंबा खातीर कांय केलें ना म्हणटा हें बरोबर न्ही. सेंट्रल लिडर आयले त्या शिवाय गव्हर्नर हांगचो थंय गेलो. आमी CBIची मागणी केली उलट आमचेर CBI लागू केले. मधू दोतोर आसा त्या वेळार सुद्दां पोस्टमार्टम म्हाका याद जाता तेन्ना सुद्दां. पूण आतां पयर आनी एक आरोप जालो तो असो की ही जी पळय केस भायर उडयली अपील कोर्टान भायर म्हणलें. आतां तुवें म्हणलें की युवक भुरग्यांक आमी बाबा कितें ह्या संबंदी मंगेशा आनी ते युवकच आसले. आमच्या चळवळी करता आसतना जे कितें हाल अपेश्टा केला ते सगळे युवकच आसले. आनी म्हाजें तर स्पश्ट मत आसा खंयची संघटना युवकाच्या सपोर्टाचे फुडें वचपाक शकना. म्हाका याद जाता ह्या जेन्ना विधान अपील कित्याक केलें ना. अपील आमी त्याच वेळार सुद्दां पार्टी उठान आसली. लेट मी क्लियर पार्टी आसली. इट इज चॅलेंज टू CBI आमचेर केल्ल्यो न्ही. 7 केसी आमचेर CBI नासल्यो. अजुनूय आमची एक केस CBI चालू आसा इवन हायकोर्टान चलता. आमी त्या हेतू पार्टीन स्टेट वर्सेस CBI ताणें दिल्ली धाडलें हेंचे विरोध. आमी इमिजिएटली त्या सरकाराच्या त्या वेळच्या सरकाराच्या मुख्यमंत्र्याक सुद्दां नजरे हाडला हें जालां तें बरोबर न्ही. यू कूड हॅव चॅलेंज म्हणून. सो इट इज ब्रॉट टू द नोटीस. पार्टी तुमची मेन सगळे लिडर तुमी BJPन आसात. तुमी सरकाराचेर प्रेशर हाडप तुमकां शक्य आशिल्लें. म्हाजे म्हायती प्रमाणे जेन्ना CBI बी आसा ते दे डू नॉट स्टॉप एट द मिडल. दे गो एट द हायस्ट फोरम. खरें म्हणल्यार आमकां सुद्दां वायट दिसलें की जेन्ना हो डिसिजन जालो की त्या वेळार सुद्दां CBIन चॅलेंज सुप्रीम कोर्टाक करपाक जाय आसलें. आमचे बाबतींत जालें न्ही. आमी हायकोर्टाक आमी जिखलेले बट CBIन चॅलेंज आमकां 21 जाणां चॅलेंज सुप्रीम कोर्टान केलें. सुप्रीम कोर्टान तेणी डिले सुद्दां कंडेम करून सुद्दां आमचेर परत एकदां ओपन केली. द मॅटर इज नाव इवन मॅटर इज हायकोर्टान चलता. अशें ना
की सगळ्यांनी त्या वेळार त्रास जाले. कितल्योश्यो आमचे दोनूय बिल्डिंगे लासून गेले, कितली मोटरसायकली, कितली गाडयो, म्हणजे पर्सनल सुद्दां गाडी गेली न्ही. खरें म्हणल्यार त्या आंदोलनाचो म्हजो त्या वेळार 9वे भुरगो आसलो प्रयूज, ताणें सांगलें पप्पा जे म्हणपालें हें आंदोलन जालें नंतर त्या आंदोलनाचो शेवट त्या लिडरांक मारून जाता, हें खंय तर सेन्स दिसता. आज त्या वेळार रमेशाचेर अटॅक जालो, गोविंद गावडे सर्वायव जालो, कितलेशे आमचे लिडर तेंचे टायम बरो आसा म्हणून सर्वायव जाले. अदरवायज मंगेश आनी दिलीपा बरोबर आनीचे कितलेशे आमचे बळी पडपाचे. एकूण दुख्ख आसा. कांय जाण म्हणटा चॅलेंज कितें केला, इट वॉज द प्रेरोगेटीव, इट इज CBI कुड हॅव चॅलेंज द मॅटर. इवन आय थिंक दीस स्टेट गव्हर्मेंट कॅन रिकमेंड. हांवें सांगपाची गरज ना, CBI हें सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्या पर्सनल खात्या अंडरच येता. सेंट्रल इट्स ए पॉलिटिकल ऑर्गनायझेशन. पॉलिटिकल प्रेशर असले CBI काम करतात आणि स्टेट गव्हर्मेंटाच्यान हें सरळ मागूं येता. आज ST कम्युनिटीचे 2 महत्वाचे लिडर सरकारान आसात आनी तांच्यांनी हें हो प्रश्न फुडें अजुनूय व्हरूं येता. सो अजुनूय जर आमच्या वाचकांक किंवा आमचे तरुण जे पळय पळोवपी तांकां हें उतर दिवंक शकतात की आपूण सरकारा कडेन किंवा मुख्यमंत्र्या कडेन अजुनूय मागतलो की ह्या संदर्भान अपील तांणी करचें. येस, डॉक्टर मधू यांनी सांगले की सहकाराचो उल्लेख केलो. केपें अर्बनान दुसरो विशय जरी जालो, केपें अर्बन इन्कम टॅक्स आमी चॅलेंज केले, हायकोर्टान आमी जिखले, बट इन्कम टॅक्स वेंट टू सुप्रीम कोर्ट. इट इज अ केपें अर्बन हू फॉट अगेन्स्ट द सुप्रीम कोर्ट अँड देन आज क्रेडीट सोसायटी सगळ्या बेनिफीट. त्याच धर्तीचेर हो सुद्दां CBI कुड हॅव चॅलेंज इन द सुप्रीम कोर्ट. करेक्ट. इट इज नॉट उटा आमी तेतून पार्टी नासली. करूं मेळटा अजून सुद्दां जर करूं मेळटा. करूं मेळटा. उठाच्यान करूं मेळटा. करूं मेळटा. अरे वा, गुड पॉयंट. हय, करूं मेळटा. हां. तेजे लेगॅलिटी पळोवपा जाता. दॅट वील सी, वील फायंड द लिगॅलिटी. आमचे मदीं दीपक करमळकर बाबूय आसात, गोंय अनुसूचित जाती जमातीचे आयोगाचे ते मुखेल आसात. आमकां बाब दीपक बाब, ST कम्युनिटीच्या सगळ्या प्रश्नाक तुमी जापो सोदूं शकतात. हांव म्हणटा तुमी जर पॉलिटिकल प्रश्न पेल्यानूच दवरया, सामाजीक आनी आर्थीक प्रश्न. देव बरें जावं राजू सर, म्हाका हांगा ऑपॉर्च्युनिटी दिल्या बद्दल. गोवा कमिशन कशें चलता? गोवा कमिशनचो एक मुख्य हेतू आसा की ST सेफगार्ड द इंट्रस्ट हो तेंचो एम. बरोबर. म्हणटकच जेन्ना कसले इश्यू येता ते ऑथॉरिटींक तेणी घालचे आसता इश्यू. बरोबर. आनी जेन्ना ती ऑथॉरिटी एक्सेप्ट करिना नाजाल्यार एक्ट जायना अशें जेन्ना आसता तेन्ना तेणी ती कसले इश्यू आसा ते गोवा कमिशना मुखार हाडप आनी गोवा कमिशन तेन्ना नक्कीच कॉग्निजन्स घेता ते विशयाचेर. पूण तुमी अशे घेतात प्रश्न आयल्यात अशे प्रश्न? हय, खूब आयला इश्यू. लेटस्ट इश्यू आयला म्हणटा तो इश्यू येता. इश्यू चड अशे प्रॉपर्टीचे येता, प्रमोशनाचे येता आनी आमी ते कॉग्निजन्स घेता, रोखडे कॉग्निजन्स घेता. आनी पूण ST कम्युनिटीक खरोच न्याय मेळटा अशे तरेचे तुमच्या संघटनेंतल्यान? डेफिनेटली. कितें जाता ते जेन्ना केसी सगळे घालता नाजाल्यार मुद्दे पळय येता गोवा कमिशनाक, हय, ते मुद्दे आसा ते मातशे ते खंय तरी वेल पुट अप जायना ते गोवा कमिशनाक. म्हणजे तरी आसतना आमी कितें करता ताका स्पेशल तांकां हें दिता, मातशें गायडन्स दिता. कळ्ळें न्हू, कशें हें करूंक जाय, कशें मांडप करूंक जाय, तें मांडूंक जाय. कित्याक तेंचे मुद्दे आसा ते खरेच मुद्दे आसता, तेन्ना तांकां खंय तरी मातशें तें कमी पडटा घालपाक. ओके. सो तुमचे कडेन अशी पॉलिटिकल किंवा लिगल, मेनली लिगल सल्लो दिवपाची यंत्रणा आसा? ना, सल्लो दिवपाचें म्हणजे म्हाजें काम जावन आसा सेफगार्ड द इंट्रस्ट ऑफ द. करेक्ट. सो जेन्ना केस सुरू जावच्या पयलीं आमी ते पळयता, बसता, विचार करता, ताका सांगता बाबा अशें घाल. म्हाका एक सांगात, एक म्हत्वाचो मुद्दो आज चर्चेन येता तो असो की ST कम्युनिटी खातीर रिजर्वेशन सरकारी नोकऱ्यांनी आसचें, जितले जाय तितले प्रमाणात तें जायना अशें तांचो आक्षेप. असो तरेचो प्रश्न तुमचे कडेन चर्चेक येता? हेगेर कितें आसा, गोवा कमिशनाचें एक इश्यू आसा, प्रमोशन मॅटर्स आसा. हय. आतां प्रमोशन मॅटर्स म्हणजे कशें प्रमोशन मॅटर्स? आमचे बेस्ड ऑन आवर पॉप्युलेशन. करेक्ट. तितके ते आमचे रोस्टर पॉयंट आसता. तर रोस्टर पॉयंट आमचे फॉलोड जावंक जाय. म्हणजे समजा आतां 006 आमकां सुरू जालें. हय. सो त्या वेळार ते जे रोस्टर पॉयंट आसा, स्टार्टींग पॉयंट 9 आसा, 17 आसा, हे आमचे STचे रोस्टर पॉयंट, तशे SCचे आसा. हे STचे रोस्टर पॉयंट आहा ते आमच्याच जे पळय कोण कॅन्डिडेट आसा
तांकांच मेळोंक जाय आयदर डायरेक्ट रिक्रुटमेंट ऑर प्रमोशन. ना पूण कितलेशे पोस्ट आसात जे पोस्टान एसटीन भितर रिप्रेझेंटेशन दिनात अशे तरेचो आक्षेप जाता. अशे वेळार तुमी गव्हर्मेंटाक पॉयंट आउट करून दाखोवंक शकतात. हय सद्याक तरी आतां कितें करता आमी आतां प्रत्येक डिपार्टमेंटाचे रोस्टर सुद्दी आमी रोस्टर पळयता. गुड. हय आणि रोस्टर पळोवन तांकां आमी सांगता तेंचे कितें कितें लॅप्सीस आसा ती हय आमी सांगता आनी अकॉर्डिंगली ते फॉलो करतात. करतात. ओके ओके. एक खुलासो करता की काही युवक समजा आमचेर आरोप करता सी हय. हांव बेजिकली टिचर हय आनी खंयचो कितें आरोप जालो तो हांव सदांच सकारात्मक घेता. हय ऑफकोर्स. आनी तातूंतल्यान कितें तरी कित्याक अशें म्हणटा ताचो हांव आत्मचिंतन करता. सी बेजिकली आमी संस्कारांतल्यान घडले आनी देश घडोवपाचें काम करतात. हय सो आमीच व्हायब्रेट जाले जाल्यार म्हाका दिसता दॅट इज बरोबर. कशें जातलो देश कसो चडटलो. बरोबर. हय आंदोलन करता आसतना जें आंदोलन आतां अनेक आंदोलन जाले ती सगळे एसटी समाज बांदवांनी स्वताच्या स्वखर्चान केल्ले आसात. बरोबर. आनी जे हे समजा 7 खटले म्हाजेर चलताले हांव तेन्ना सीख जाल्लो जाल्यार सुद्दां म्हाका 7 खटल्यांनी म्हयन्यांतल्यान रावचें पडटालें. हय कोणा कडच्यान समजा एक नॉन एसटीन किंवा आनी कोणी समजा ह्या खटल्यान जवळ जवळ 45 लाख खर्च केले हे आपल्या संघटनेन केल्ले आसात. आयज त्या खुर्चेर हांव आसलो आयोग म्हणून आसलो दिपक बाब आतां जे बरें काम करतात की रोस्टराचो संबंदीत सुद्दां एस टीचे रिजर्वेशन जाल्ले कमिशनान एक गव्हर्मेंट सर्वंटाची एक म्हणजे एक संमेलन आपयलें. एस टी रिजर्वेशन जावचे पयलीं कितले जाण गव्हर्मेंटाचे जॉब मेळ्ळे जाल्यार त्या हजर आसले तर 4 हातच आसले अवघेच. आज जवळ जवळ ना म्हटल्यार न्ही मागणी आसपाकच जाय. कमीत कमी 10,000 हे सरकारी नोकर आसात. ह्या सगळ्या सरकारी नोकरांक तुमचें काम जालें नंतर तुमचो हेल्पिंग हँड सुद्दां दिवपाक जाय हें करपाक जाय. डॉक्टर मधू हे कोऑपरेटिव्ह सोसायटी चलयता. आमी आतां ऑर्गनायजेशन 3 ऑर्गनायजेशन चलयतात. सरकारची मदत पॉलिटिकल रिजर्वेशन हे सगळें जावपाक जाय पण आपल्या सुद्दां जात ते शक्य आसा कित्याक करचें न्ही. दयानंद बांदोडकर स्कूल आमी करून आज 533 भुरगे एस टीचे भुरगे आज शायनींग जाले. केपें अर्बन सारखे संस्था करून आनी जे 100% मॅनेजमेंट ट्रायबल गोकुळ्ळे सारखे तुमी केन्ना यू आर वेलकम. मागीर आदर्श सोसायटी मॅनेजमेंट ट्रायबल्स 30,000 म्हाका 30,000 जे आमचे 30-32 हजार आसा जवळ जवळ 90% ट्रायबल मेंबर आसात. केपें अर्बन सारखी क्रेडीट सोसायटी मोठ्यांत मोठी आसा ते ट्रायबल लोकांनी स्टार्ट केले. हे आसचेच हांव म्हणटा पूण आतां तरूण पिढी तुमचीच तरूण पिढी म्हणटा की उठा संघटनेचे विस्तार जावन तातूंत तरूण भुरगे कितले आसात ते तांचे दोन म्हणणे आसात. एक म्हळ्यार अशें की 8 संघटना उठाचो भाग आसात त्या 8 संघटनेचे न्ही. आतां ज्या आतां युवकांक समजा आमचे उठा संघटनेत सहभागी जावपाचें सगळें आमचें जाहीर आव्हान आसा पण तेजें स्ट्रक्चर पयलीं पळय न्ही. सो हे स्ट्रक्चर आमकां चेंज करपाक जे घटनेचे आजय विटनेस आसा एडवोकेट गुरू शिरोडकर. सो जनरल तातूंत आमी घटना समिती एक काडले कडेन आसा की ह्या घटने बदल करून हे न्ही कोणी जो आमचो 12 वर्सां नंतर तांचें म्हणणें आसा की सेकंड लिडरशीप उठान भितर कशी कित्याक येवना. सेकंड लिडरशीप किंवा थर्ड लिडरशीप हे फक्त काढून घेवप न्ही. यू हॅव टू प्रूव्ह इट. प्रकाश हॅज प्रूव्ह इट. तुम्ही म्हणलें न्ही मधू इज प्रूव्ड इट. ही हॅज प्रूव्ड इट. तुम्ही म्हणलें न्ही की तुम्ही आतां म्हणलें की उठा संघटना वेगवेगळ्या संघटनेन ताणें एक्चुअली पॉयंट सांगलो. हय आनी हें चुकता कितें जालें जें आमी बद्दल तुमी पर्सनली उलयताले जे तांचे वतीन जे उलयता पळय तांकां स्ट्रक्चर खबर ना. आतां सादी गजाल सांगता तुमकां. मंत्री गावडेन तिंका थंय हांव ओपनली सांगता थंय कोण बसले ते क्रिटिसायज केले. गाकुवेत बसलेलो थंय. करेक्ट. सगळे बसलेले आनी तांणी एक्चुअली सांगलां की जी रूट हें आसा तेणी आपल्याला इंडिपेंडंट काम करप. चुकलो कोण जो मायकार उलयला तो चुकला. प्रेजिडेंट चुकून आयची जे चर्चा वेगळी आसा ती कारण ती अगोदर सुरवातीकूच सांगलें आमचें स्ट्रक्चर हें ती आनी वन चूक केली हेणी पेरंट म्हणून सांगली. पेरंट न्ही शिखर ती शिखर परिशद शिखर संघटना शिखर तेणी उलयलें पेरंट म्हणून. आनी एक मिस्टेक जाता जे भुरगे करता ते इवन गोविंदान म्हणलें कशें पळया उठाक तूं ना तो आदिवासी न्ही. उठांच्या चळवळीन आदिवासी स्टेटस मेळूना. स्टेटस मेळ्ळा ती 35,000ची जी संमेलन जाल्ली तितूंत गोविंद नाशिल्लो हें आतां सांगतालो. पण तेन्ना तो भुरगो आनी त्या लेखां काय बरयलो ताणीच मान्य केलें तेणी आपूण 2000 स केल्लो म्हणून. बरोबर. तुज्या हितूंक तेणी कांय क्लॅरिटी येयली आनी तेज्या नंतर आयची त्या खातीर लोक तें पळयता ताळयो मारपाच्यो ज्यो आतां म्हणजे आनी दुसरें आमगेलें म्हाका ज्या क्रिटिसायज पूण हांव अशें म्हणटा की तरूण भुरग्यांक
जर हें दिसता संघटनेन तरुण भुरग्यांक ना, जर प्रोविजन- सेकंड लिडरशीप करून दिसता तुमी ना, संघटना ना, लवचीक कित्याक ना, करना? ना, तातूंत एडिशनल ज्यो संघटना इन्क्लूड करपाच्यो पळय त्यो जावना. ओके सो हाजो अर्थ उठाव अजूनय अपूर्ण आसूं आसा आसात. अजून अपूर्ण जालें ना मागीर? ताणें हांवें हितून ट्रायबल डे सेलिब्रेट अटेम्प्ट केलो. ओके. म्हाजे फेडरेशन न्ही म्हाजो आर्ग्युमेंट कितें आमी फेडरेशन जायना म्हणजे ऑटोमॅटीक मागीर उठाचे भाग कितें जालें कशें करचो आसता न्ही. बरोबर पूण तांचे मदले आशिल्लें इतलें कन्फ्युजन केलें ताका आनी म्हाका लजन घालपाची परिस्थिती तयार जाली. आतां आमकां तितली मॅच्युरिटी सो हाजो अर्थ तुमी दोगूय जाण मान्य करतात की उठा संघटना जी पळय आसा ती अपूर्ण आसा आनी तातूंत भितर चेंजीस येवपाची ते गरज म्हणटा तो नाही, अपूर्ण म्हणणं हांव कारण जे आतां आमकां तेतूंत सुदारणा करपाचें आसा की बाबा ह्या उठाक समजा येनी कोण समजा काम करपाची उमेद आसा ताका घेवपाचें पण तेतूंत घटने भितर आमी बदल करचे पडटले न्ही. मेंबर कोण आमचो मेंबर जे आसा जे वेगळी संस्था आसा त्या संस्थेंतल्यान जे पदाधिकारी आसात ते आसात रूट लेवलाचेर तुमचे संघटने काम करात. आतां फेडरेशन जे आसा गांवकुवे जे फेडरेशन आसा तांचे म्हाका आनंद पयले अध्यक्ष आसले तेणे आपलें काम चालूच आसलें तो हांगा बाय वर्च्यू ऑफ द प्रेसिडेंट तो हांगा पावलो न्ही. हो प्रश्न कित्याक लागून आयलो? हो प्रश्न लागून आयलो पॉलिटिकल रिजर्वेशना लागून आनी अर्थकारण तांचे म्हणणे जॉबान भितर खूब अनुशेश उरला. बजेटान भितर एस.टी. कम्युनिटी खातीर जे कितें तरतूद करपाक जाय ती तरतूद करूं ना आनी म्हत्वाचें फाटलीं 10-12 वर्सां मिनिमम पॉलिटिकल रिजर्वेशनाचो प्रश्न पेल्यान पडला. एक नंबर 2 आतां तुमीच मान्य केलां आनी ह्या दिसांनी 2 दीस जाले पेपरांनी येता तेजें की पॉलिटिकल रिजर्वेशनाची फायल मुख्यमंत्र्याच्या टेबलाचेर पडिल्ली 3 म्हयनो. जेन्ना ह्यो 3 बसका जाल्यो आनी जेन्ना डॉक्टर सोळंकी गोंयांत आयलो आनी तो वेगवेगळ्या संघटनांक मेळ्ळो तेन्ना ताका चालना मेळ्ळी. सो जर पॉलिटिकल संघटना धसाक लागपा खातीर उठा संघटनेक अपयश आयलां अशें जर युवा संघटनाक दिसता जाल्यार तो ती नेट मेळपा खातीर हे सगळें रिप्रेझेंटेशन वाडचें. कारण फाल्यां तुमकांय बरें दिसतलें न्ही की जर 4 मतदारसंघ किमान जर समजा रिजर्व जातात एस.टी. समाजांतले 4 जाण जर बरे तरेन रिप्रेझेंट करतात समथींग बीग हॅपनिंग न्ही. पॉलिटिकल गोंयान परिवर्तनाची ती एक सुरूच म्हणपा जाता आमच्यान. एक जे कमिशनार जे कनेक्टेड आसा हांव त्या आयोगाचो अध्यक्ष आसलो. जो तुमी म्हणटा बॅकलॉग म्हाका दिसता आजूय ते काम करतात. आमी स्कीम करपाक जाय अशी डिपार्टमेंटाक कंटिन्युअसली त्या वेळार आमचे फुर्ताद आसलेलो CEO कंटिन्युअसली मिटींग घेवन स्कीम करपाक जाय. स्कीम केले नंतर ताजे फॉलोअप जावपाक जाय आनी मागीर ते जो आतां 12% 100% ट्रायबल सबप्लॅन हो दवरपाक जाय हे आमचेय मागणी आसली उठाची बी मागणी आसा. पण आज केन्ना केन्ना आतां गव्हर्मेंटाचे काही ट्रिकी आन्सर आसतात हांगा दवरनात. पण समजा गांवां समजा रोड आसा तो PWD आसा तो आमी तेतूंतल्यान मोडलो मरे. 10,000 लोकांचे 10,000 गव्हर्मेंट सर्वंटाचे जे आसात पगार आसा तो आमी घातलो मरे. आतां ज्यो वेगवेगळे स्किमी आसात सो लाडली लक्ष्मी आसतले कांय तुमचे रायटफूल आहा ते तुमकां मेळपाकूच जाय. ते तुमी वेगवेगळे ट्रिकी आन्सर दिवन तुमी ते टाळूंक शकनात. दुसरो आतां म्हणटा की ट्रायबल सबप्लॅन इम्प्लिमेंट जावपाक जाय ताका पयशे मेळपाक जाय आनी गांवचो विकास जावपाक जाय. शेड्यूल्ड एरिया जावपाक जाय. शेड्यूल्ड एरियाचो कित्याक जायना कारण आमी हेजे खातीर उठा संघटने सुद्दां दिल्ली प्रयत्न केला. ताजें एक नॅशनल लेवलाचेर स्ट्रक्चर आसा. ज्या पंचायतीचे मोर दॅन 5,000 पॉप्युलेशन आसा जाल्यार त्या पॉप्युलेशनाक त्या पंचायतीक शेड्यूल्ड एरिया म्हणून डिक्लेअर जावपा. आमचे गोंयांत म्हाजे म्हायती प्रमाणे 5,000 आसले कदाचित आसत काय नासत ते ट्रायबल डिपार्टमेंटाक खबर आसा. पण तशें ना. आमी ते स्वता ट्रायबल मिनिस्टर जे आसा तांकां अर्जुनजी मुंडा आसा तांकां मेळ्ळे हें पॉप्युलेशन गोंया खातीर शिथील करून 4,000 हाडचें वीच हॅज नॉट हॅपन. सो तें जालें ना. आतां मुख्य मुद्दो आतां सगळी चर्चा हांव तर दिलीप मंगेशाचो प्रेरणा दीस हो जो आसा नांवां कितें कोणाचें जर कन्फ्युजन आसत तांच्यान तें सॉर्ट आवट करपाक जाता. बट गांवां जे ट्रायबल जितले म्हणून गांव आसात त्या गांवां सुद्दां दिलीप मंगेशाचें समजा स्मरण जालें नथींग रॉंग Good. जावचें सारकें. हांव म्हणटा की पूण बरोबर म्हणटा तांच्या लोकांक कोणा तरी अधिकृतपणान नोकरी मेळची. अधिकृतपणान तांकां कितें तरी पेन्शन किंवा कितें तरी 2 लेवलाचेर एक सरकारी आनी दुसऱ्या उठाच्या मार्फत कितें बाबा सादी गजाल सांगता. हय. 3,500 लोक आमच्या तिनी कडेन जमले. हय. सादे जर आमी आतां अशें की बळजबरीन हाडूना अशें म्हणोया आमी हय. जर प्रत्येकान जर 100 रुपया कंट्रिब्यूट केले 3.5 लाख आमी फॅमिली दिवंक शकताले. कित्याक केलें ना आमी?
नाही हो एक विचार तूं आमच्या कार्यक्रमांतल्यान हो तूं विचार मुखार हाडला तीच इनिशिएटीव आमी हेका घेवपाक लागले. एक्झॅक्टली राजू बरो हो विचार तुम्ही म्हणले की ते स्वातंत्र्य सैनिक म्हणून डिक्लेअर करपाक जाय. आमी तर तांकां क्रांतीवीर म्हणटात हय. कारण तेन्नाच्यान 2011तल्यान खऱ्या अर्थान ह्यो योजना आसा कोणी कितें म्हणून हय. कोणाचें मत वेगळें आसा तेन्नाच्यान ज्यो वेगवेगळ्यो स्किमी स्टार्ट जाल्यो डिपार्टमेंटा 25-26 आसात ते इम्प्लिमेंट जावपाक लागल्यो तेंचे बरेचसे कडेन हें उरपाक शकता कमी उरपाक शकता. तातूंत भितर आनी एक इशू हो, जालो आसा सन्मान. नाही, आनी एक इशू जालो ना एक सांबाळ ते तेंचे आमी म्हणले तेंचे पुतळे बांदता म्हणून तेंच्या मंगेशाच्या बापायन स्वताच्या खर्चान पुतळो उबो केलो पण ताका थोडेशें आनी स्ट्रक्चर चेंज ह्यो करून सगळ्यो आमी सन्मानाच्यो गजाली नाही म्हणटात. ऐका हय. त्या ह्यो सन्मान जाल्यो. एक्झॅक्टली कायदो तांकां तेच रायटफूल तो तांकां define रायटफूल करता. कितें मेळटा तें मेळ्ळा काय कितें हे हांव एग्री करिना. सन्मान वेगळो आनी न्याय वेगळो. correct. एक रिकॉर्डाचे येवजणी पुतळी सुद्दां उबे आसप हे कोण मंगेश आज 19 वर्सांचो जो भुरगो आसा किंवा 12 वर्साचो भुरगो आसा ताका मंगेश कोण जेन्ना ताच्या घराच्या फॅमिली कडेन पळय आज आमकां मंगेशाचें दर्शन सदोदीत घडटलें बाबासाहेब आंबेडकराचे जगाचे सगळ्यात हायेस्ट पुतळे कितें आसात कारण ताणें कंट्रिब्युशन दिल्लें आसा हे खरें म्हणल्यार वेगवेगळ्या भागांत सुद्दां हेंचे पुतळे आसपाक जाय. ह्यो सन्मानाच्यो हांव तेच म्हणटा. तो- ह्या तो- सन्मानाच्यो- ताणी- ताणी एक मुद्दो मांडला, तो महत्वाचो आसा. इवन त्यांच्या फॅमिलीक तांचे जॉब दिवपाचे हे सुद्दां उठाचे प्रपोजल तांकां कॉम्पेन्सेशन त्या वेळेस दिल्ले एक्झॅक्ट आतां म्हाजे कडेन आंकडे ना तांकां दिला म्हाका ऑफिशियली मेळ्ळा. दिला आमी उठा संघटनेन सुद्दां भोंवून सुद्दां आमी सुद्दां कंट्रिब्युशन तांकां केल्लें आसा. म्हाका एक पण सांग तो प्रकाश बाब परमनंट की अजून ट्रायबल तुमचे पळय डिपार्टमेंट आसा ते ट्रायबल मंत्र्याक मेळचें अशें तुमी उठा तर्फे कित्याक ना, मागना मुख्य प्रश्न आसलो पॉलिटिकल रिजर्वेशन हेजेर चर्चा जावनी. कितें करया पूण म्हाका म्हजो हो प्रश्न तुमी सुरवातेक म्हाका जाप दियात एज ए उठाचो अध्यक्ष म्हणून Yes. ट्रायबल आमी जे प्रयत्न- डिपार्टमेंट आहा ते ट्रायबल मनशाक कित्याक मेळचें न्ही आमी प्रयत्न केलो नासले आमी लेखी सुद्दां माननीय मुख्यमंत्री आसा हेका एक न्ही म्हाका दिसता कमीत कमी 4-5 फावट दिले गुड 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 बट हांव मंत्री म्हणून आसलो सी कांय वेळा कितें आसा कोणाक कितें दिवप इट्स अ प्रेरोगेटीव ऑफ द हे सगळें बरोबर पूण चर्चा कित्याक जाता कारण तुमचे ट्रायबलांतलोच एक लिडर अमक्याक दिवचे न्ही अशें म्हणून मागता अशें म्हणून एक जेन्ना चर्चा जाता तेन्ना कितें जाता की अरे ह्या संबंधी- ट्रायबलाच्या लिडरां भितर दोशी आसात अजूनय माझे मत आसा ह्या डिबेटींतल्यान हांव सांगता अजूनय म्हणटा की जो ट्रायबल जो कोण तांकां समजा मिनिस्टर आसा कोण आमदार आसा गोविंद गावडा एकलोच आहा न्ही मंत्री दे तांकां ताका दी आं कित्याक चीफ मिनिस्टराचे ड्यू रिस्पेक्ट दिवन म्हणटा आय नो Correct. मिनिस्टर Correct. आसतले Good point. कितले Good मिनिस्टर आसतले सुद्दां कितले बाबा लोड आसा तो खबर आनी चीफ मिनिस्टराचे सबंद गोंयच भार आसता एक्झॅक्टली हें आनी डिपार्टमेंट ट्रायबल मनशाक मेळप हो त्या समाजांतल्या प्रश्नाची जाणविकाय आशिल्लो मनीस कित्याक इजी एक्सेस बरोबर आमचे सारखे समजा माजी मंत्री असले सुद्दां खंयच्या Exactly. चीफ मिनिस्टर सुद्दां मेळटा आय नो दॅट दॅट इज Exactly. अ प्रोटोकॉल इज फॉलोड बरोबर. बट जेन्ना तुज्या समाजाचो समजा मंत्री आसा एक्झे आसा तो समजा चीफ मिनिस्टर ट्रायबल डिपार्टमेंट आमकां अभिमान आसात बरोबर. पण इजी ट्रायबल लोकांक इजी एक्सेसिबल इजी तांचे प्रश्न मांडपा खातीर आमी point. पळयले रमेश टावरकर म्हाका- आसलो रमेश टावरकर हय. आसता तेन्ना बी लोक इजिली मेळटाले बरोबर. गोविंद गावडे आसले तेन्ना मेळटाले म्हणून ट्रायबल डिपार्टमेंट point. हे Good हे point. आमचे ट्रायबल समजा मंत्र्यांक जो आमदार मेळपाकूच आसा तांचे कडेन दिवची आजूय मागणी दीपक आसा. बाब हो प्रश्न चर्चेन येता हांव आयोगाच्याच मतीन म्हणना पूण बाकी कडेन की ट्रायबल मिनिस्टर जर आसत ताका ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंटाचे कडेन येवपा जाय हय. म्हाजें सांगपाचें म्हणल्यार हय ओके तशें जालें तें ओके बरें जातलें पूण Exactly. एट द सेम टायम समजा नॉन ट्रायबलाक सुद्दां दिले हय आनी नॉन ट्रायबल बरें करता न्ही जाल्यार प्रथा तातूंत पडपा कितें जायना problem? हांव कितें म्हणटा एकदां केन्नाय दिल्यार ओके पूण ती प्रथा पडटा पॉलिटिकल हें सदां प्रथे वयल्यान वता सो ही प्रथा पडपाक जायना जर तुमचे कडेन मंत्री आसा जाल्यार त्या मंत्र्या कडेन दिवपाक कितें वायट बाब हेजेर मी एक याद केली हय ट्रायबल आमचे कॉर्पोरेशन आसा हय तें आमच्या एक नॉन ट्रायबलाच्या मंत्र्या कडेन आसलें तुमकां याद जाता पळयात उठा संघटनेन तेन्ना आंदोलन केलें Good. त्या मिनिस्टराचो पुतळो आमी जाळो हां. ताजे नंतर ताका सकल देवचें पडलें मडगांवां मुख्यमंत्र्याच्या फक्त 10 मिटराच्या हो. अंतराचेर ते उठान काम केलें त्या मिनिस्टर रिजायन मिनिस्टर ते डिपार्टमेंट सोडचें पडलें डिपार्टमेंट कॉर्पोरेशन चेअरपर्सन सोडचें पडलें आनी थंयचो एसटीचो गुड पॉयंट हें प्रेशर हांव तेंच म्हणटा उठा संघटना ही प्रेशर ग्रूप म्हणून जर उबी जाली जाल्यार फाटल्या 10 वर्सां सतत फुडें वचपाक कित्याक लागचें आतां पॉलिटिकल रिजर्वेशनाचें उलयतात ते म्हणटात की लोकसभा इलेक्शनाक कित्याक आसचें न्ही जाल्यार फुडल्याय विधानसभेक ते जर मेळनासतना जर रावत जाल्यार एसटी कम्युनिटीचेर हो एक अन्याय सो दिसता तुमी आतां म्हणलें न्ही की स्वप्न पळोवपाक कांय अडचण ना आनी स्वप्नाचो पाठलाग करपाचो डे ड्रीम आसपाकच जाय आतां तुमी म्हणलें 4 समजा आतां आमचे रायट नाव
रिझर्वेशन नासतना 4 आमदार हय, आसात सामकें. कॅपेसिटी Good. एक वेळा आमी 6 जाण आमदार आसले Oh, good. विदाउट रिझर्वेशन 4 आमचे हिंदू आमदार बरोबर. असले 2 आमचे नॉन सो ही कॅपेसिटी तेन्ना आसली न्ही खरें म्हणल्यार आतां ती बरोबर. डबल जावपाक जावपाक आसली आशिल्ली. पॉलिटिकल रिझर्वेशन हें आसपाक जाय ही उठाची रायट फ्रॉम कॉमेसा साकून मागणी आसा बरोबर. तुमकां याद करून दिता 2002 हांव मिनिस्टर आसलो म्हाजें पयलींचें मत कितें आसूं ज्या वेळार मनोहर पर्रीकराचेर प्रेशर घालपाचें सुद्दां आय वॉज अ विटनेस होम मिनिस्टर अडवाणी त्या सुद्दां डेलिगेशन गेल्ले मिनिस्टर चीफ मिनिस्टर आमचे मनोहर पर्रीकर आसले सोशल वेलफेअर मिनिस्टर आमचे देसाय बाबा आसले आमचे हांव आसलो बाकीचे लिडर आसले होम मिनिस्टराचे अडवाणी दिवपाची पॉलिटिकल रिझर्वेशन इट इज थ्रू माय हँड्स आय कॅन से व्हेरी प्राऊडली कितें कोणी कितें म्हणून हय. तशेंच आतां सुद्दां सगळ्यांनी एकठांय जावन अजून माझे म्हणटा की वेगळे ग्रूप तुम्ही वेगवेगळे कामा खातीर करात करात तुमी करेक्ट. बट आमचे समजा 12% लोकसंख्या आसा ती समजा एकठांय जाले जाल्यार म्हणजे ताकद वज्रमूठ जातली जाली. आनी जे बाय सिक्वेन्सान समजा वचपा जाय ते पॉलिटिकली वील तयार करपा खातीर Good point. एकठांय जावपाची गुड पॉयंट. अत्यंत आवश्यक प्रकाश, आसा म्हाका तुजे एक 2 पॉयंट बरे मांडले. एक आमी वज्रमूठ सगळे एकठांय जावे एक आनी म्हत्वाचें तुवें सांगलें की अरे आतां 3 जाण आहात आमदार एकट्यावर 5 जाण आसतले हय आतां 4 आसा 4 जाण एकट्यावर 5 आसतले आनी हें जर शक्य पॉलिटिकली जर कॉन्शियसनेस आसत एक जागृताय आसत जाल्यार जावं शकता. पण हाजेर ते सांगता तो तितलो म्हत्वाचो भाग हो आवडटा हय रमेश जावं जो तुमचो विशय आसा रमेश जावं किंवा गोविंद जावं ह्या बरोबर. 50तले बरोबर. ही जी संघटनेची प्रिंसिपल्स आसा पळय ती दोगांकूय कमी आसा म्हणजे संस्था चालवपाचे उठ जर बदनाम जर आसा तुमी ह्या दोगांकूच म्हणल्यार उठ समजले एक्झॅक्टली. तुम्ही फुटले कितें म्हणल्यार पळय तांचे भितर डिफरन्स जाला युटा ही संघटना तांचे कांय जे मुखार फ्रंट फेस आसा ती पॉलिटिकल हितूंतल्यान आशिल्ल्या कारणान चुकीच्या पद्दतीन वयता हांव सांगता तोंडार सांगता सारकें खरें. तुमच्या मनात जेन्ना हेजो हें काडलो तुगेल्या विश्वासान ताका नोट दिवन बंद केलो कमिशनराक मंगेशाचो धाडिना फुडें येतात नांव येयलें उठाचें पण प्रकाशन धाडून नाशिल्लें न्ही तें हांव ऑन रेकॉर्ड सांगता. बरोबर. हे युवकांक जे आसा पळय तांकां परत बसोवन बरोबर. आतां ऑलमोस्ट अशें उलोवप जाता उठ्ठांक चळवळी आसप म्हणल्यार तूं आदिवासी नाल्यार तुका उलोवपाचो रायट ना ही संस्थेचो कोणीच सांगूक शकना. बरोबर. हे- सारकें गुड पॉयंट. ना तूं म्हणूंकच शकना. आमी म्हाका मार्चाच्या 5 राजीव कला मंदिरान बसला हय, फोंडा बरोबर. सगळे असले आणि सगळ्यांनी आपल्याले सगळे जे कितें मतां आसा ते सगळ्यांनी मांडले बरोबर. सगळे आज जे कांय आमचे लिडर सारकें, म्हणटात सारकें. युवक असले सगळे मांडले न्ही बरोबर. प्रयत्न केलो नास न्ही प्रयत्न केलो हेजे पयलीं सुद्दां सभापती आमी सुद्दां फर्मागुडी बसलात खूब अशे प्रयत्न जाले कांय गोश्टी आमी प्रेसाक बरें दिसपा खातीर घालना. बरोबर. इट इज कांय आमचो जो आमकां जर गेम जिखपाचें आसा त्या गतीन वचपा जाय. म्हणून सांगपाक सोदतालो पॉलिटिकल रिजर्वेशन जावपाक जाय पॉलिटिकली जी व्हील पॉवर आसा ती आमकां डेवलप करपाची Good ती point. गरज आसा ती Good डेवलप point. करपा खातीर आमी कितें म्हाका करपाक दिसता जाय ह्या मुद्द्याचेर आमी ही कार्यावळ सोंपोवया. हो पळय बरो आता आनी 2 मुद्दे सामके म्हणले आमकां रायटफूल आमी जें कितें आहा तें उठावचे वतीन मागतले सगळे संघटनाक आनी तरुण भुरग्यांकूय लागीं घेतले. म्हाका फातर म्हणल्यार फुटाचेर फातर नाशिल्लो हें पयलीं सांगता. येस सो म्हाका तुमचें कमेंट जाय ह्या विशयाचेर. नाही हांव तें सांगता निमाणो comment ना, आसा हय. आतां आमचे प्रकाश भाई म्हणल्यार भीष्म जाले हय तांच्या मुखार सगळ्यो गजाली करता हय. आनी आमी जर समाजान जर जे ही सिनियर पिढींतल्यान कांय गजाली शिकपा जाय कारण तांणी जे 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 डिकोरम पळयला आनी एक जे आमचे टॉलरन्स पळयला पळय तो टॉलरन्स प्रकाश बाबा आसा आनी आतां खरें. सांग तुमकां कितें जाता बरोबर. पॉलिटिकसांचे हय. आमच्या वर्सेस आमच्या हातले तकले फुट्टले हम्म. अजून फुट्टा बरोबर. आनी त्या दिसा आमकां म्हणचे पडले पाट पडले एका पॉलिटिकल रिजर्वेशनाक म्हणून हम्म. 4 उरचे ना 4 वर्सीस 12 जातले हम्म. आनी फुट्टा ते आमकां दोळ्या उगड्यांनी पळयचे पडटले झगडटे ते आमचेच म्हणून. बरोबर न्ही पूण अशे वेळार हांव कितें म्हणटा की तुमचे सारके विचारवंतांनी एकठांय येवन सगळ्यांक लागीं हाडपाचो टॉलर- प्रश्न हें बरोबर हो आसा. म्हत्वाचो संघट- प्रश्न आमच्या ही संघटना जर तें काम करूं शकलें हांव कसो नदरेन पळयता एक राजकीय चळवळ म्हणून पळयता विधानसभेक सगळ्या जमातीचो सगळ्या लोकांचो एक घटमूट आवाज थंय पावपाक जाय. आज फक्त एक वेगळे तरेन कशे तरेन लोक जिखून येता ते आमी जाणात. Exactly. पयसो वापरप सत्तेचो चडांत चड शक्ती वापरून जिखून येवप अशा वेळार त्या- सगळ्या समाजाचो व्यवस्थीत आतां प्रतिनिधित्व त्या विधानसभेन खातीर जायना. तेणी फॉलो केल्लो आमगेलो काशिनाथ जल्मीन केल्लो हांव जो प्रिंसिपल आशिल्लो हय. तो प्रकाशाकूय अपील करता आनी गोविंदाकूय अपील करता समाजाच्या बाबतींत तुमी राजकीय व्यासपिठाचेर आसतना कॉमेंट करूं नाकात ताजे पॉलिटिकल फाटे फुटतात
हे आमचो काश्मीर जल्मी करतालो ते करताले भावसंगांकर करतालो आमचे मदीं जाताले पूण हय. केन्नाच ते कॉमेंट करता ते सांगताले तुमी समाजाचे तुमी चलया आमी जो पर्यंत सरकाराक आसा तो पर्यंत आमी तुमच्या वांगडा आसा आमी कॉमेंट करिना आयज मेरेन पयचे ज्यो पॉलिटिकल रिजर्वेशन मेळचें हें तुका दिसता जाता तितले बेगीन मेळचें हांव तो पार्लमेंटाकूच म्हणटा गुड व्हेरी गुड पॉयंट कित्याक 20% हय दीपक बाब तुजो म्हाका निमाणो स्टेटमेंट तुजो म्हाका हय हांव परत तुजे कडेन ना येता म्हाका हय सांगपाचें उठाचो जन्म आसा तो आमचे भितर वाद करपा खातीर जालो ना हय आमचो भितर सगळ्यांक एकठांय करपाचो आनी जे अधिकार जे आमच्या घटनेनुसार आसात ते मेळपा खातीर उठाचो जन्म आसा गुड पॉयंट राजू सर हय हो पॉलिटिकल रिप्रेझेंटेशन आसा तो आमचो एसटीचो कॉन्स्टिट्युशनल रायट अंडर सेक्शन 332 आनी 330 करेक्ट आणि इन व्यू ऑफ दीस म्हाजे कडेन मिशन पॉलिटिकल हे संस्थेचे म्हाजे कडेन रिप्रेझेंटेशन आयिल्ले हां ती की गव्हर्मेंटाक तुमचे रेकमेंडेशन धाड म्हणून हय आणि हांवें 24 तारखेर गोवा कमिशनाचे जे रेकमेंडेशन आहा ते रेकमेंडेशन हांवें थ्रू ट्रायबल डिपार्टमेंटाक आमकां धाडचें पडलें सो हांवें तें रेकमेंडेशन धाडलें टू द गव्हर्मेंट ओके सो बरो पॉयंट आतां तो 24 मे 2023 तें आतां तांणी सेंट्रल गव्हर्मेंटाक धाडलां सीएमान असो ताजो अर्थ जालो सो सगळ्याचो तुमचो लागलो हात तुमी हात लायला ट्रायबल हे पळय आतां तरुण भुरगे पॉलिटिकल मिशन म्हणटात तेय म्हणटात ते डॉक्टर सोळंकीक मेळिल्ले सो हो जर सगळे जर एकठांय येवन जर एक शक्ती जर जावन जर ती वयर वता जाल्यार हय म्हणलें 24 मे हें धाडला हेजे पयलीं 2007 कॅबिनेट डिसिजन गोवा गव्हर्मेंटाचो जाला त्या वेळार सुद्दां 2007 हो अंडर सेक्रेटरी जस्टीस एंड जे डिपार्टमेंट आसा ते गेल्लो आसा तेजे नंतर रिमांडर 2010 धाडला अंडर सेक्रेटरी लेजिस्लेटिव्ह अफेअर्स सेंट्रल गव्हर्मेंटा मुखार खबर आसा हो खबर आसा हांव ही चर्चा सोंपयता आसतना तेच सांगता फाटल्या म्हयन्यान 24 मेक मुख्यमंत्र्यान फायल क्लियर करून धाडल्या पूण अशें तरी तुवेंच सांगलें तें 2007 आनी 2010 दिल्लीक गेल्ले आसा हाजो अर्थ असो की उठा संघटनेन आतां सगळ्यांक लागीं घेवन विशेषतः तरुण लढवय्ये पळय तरुणा कडेन ते आसतात न्ही तुवें म्हणटा तशें मधुबाब की तांचे कडेन थोडो उर्मटपणा आसूं पूण त्या उर्मटपणान एक जोश आसता एक शक्ती आसता ती शक्ती सरकाराक नमोवपा खातीर कांय वेळ जाय पडटा सो आज म्हाका दिसता थोडी शक्ती आनी थोडी अशे तरेची उर्बा जाय आनी तुमचे कडेन शक्ती अशी आहा की तुमी सगळ्यांक एकठांय घेवन वचूं शकतात तो त्या संदीचो लाव घेवन म्हाका दिसता उठा संघटना आनीक इल्ली खर जाली आनी तांच्यो वेगवेगळ्यो मागणी तातूंत राजकीय एक मागणी आसाच पूण अर्थसंकल्पान चडांत चड तांकां तरतूद जावची नोकऱ्यां खातीर तांकां प्रायोरिटी मेळची हे प्रश्न जेन्ना धसाक लागतले म्हाका दिसता तेन्ना आदिवासींचे जे पळय कितें वेगळे जे तांकां आमी खरे गोंयकार म्हणटात तांचे सगळे प्रश्न सुटावे जावंक पावतले हो लढो म्हाका दिसता एक बरो आनी हांव ताजे कडेन पळयतां एक विधायक लढो तो लढो मुखार वचपाची गरज आसा इतलेंच हांव मागतां तुमी सगळे आमचे चर्चेन वांटेकार जाले तुमकां हांव गोमंतक टीव्हीचे वतीन तुमचे उपकार मानतां पळयत रावात गोमंतक टीव्ही